बाबाजी सावंत DGP गोवा टीचर्स सेलाचो स्टेट कन्व्हेनर आमचे मुजूर आसत टिचर्स असोसिएशनाचे मेंबर आसात. एक फाटी थोडेशे टिचर्स आमचे कडेन अप्रोच जाल्ले असोसिएशना मार्फत की जी असे जे थोडे डिसीजीस असतात, इलनेस असतात, ते रिकवर जावपाक व्हेरी डिफिकल्ट आसता. ते लेट स्टेज पर्यंत पावतात आनी तांकां खंय तरी सफरींग जाता. स्पेशल एक लीव प्रोविजन सरकारान करचें अशें म्हणून तांची डिमांड आसा. सो तो रिक्वेस्ट आमी चीफ मिनिस्टरा कडेन आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर माननीय प्रमोद सावंत हांचे कडेन हो विशय मांडलो आनी तांणी वीथ ऑल जेन्युनिटी आनी तांकां अंडरस्टँड करून तो विशय तांणी एक्सेप्ट केलो. थंयच एक्सेप्ट केलो इमिजिएटली. लक्षान येता की अशे विशय खूब आसात आनी गरज आसता ती. आनी ताजे नंतर तांणीच कॉन्स्टंटली फॉलोअप करून ताजेर ऑर्डर आयली, फेब्रुवारीन ऑर्डर आयिल्ली की एडवान्स स्टेज ट्रिटमेंटा खातीर, एडवान्स स्टेज टर्मिनल इलनेस जे आसात त्या टिचरां खातीर 365 दीस पेड लीव मेळटली म्हणून फेब्रुवारीन आयिल्ली ती ऑर्डर. आनी ताजे नंतर बरेचशे जाणांक ताजो फायदो जाला. त्या खातीर आमी दोतोर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री जावं ती गेली ती 7 ते 8 वर्सां कन्सिस्टंटली काम करतात. एक एम्पॅथेटीक नदरेन काम करतल्या लोकांक, शिक्षकांक किंवा बाकीच्या सगळ्या कर्मचाऱ्यांक पळयतात आनी तांच्यो जेन्ना खंय मागण्यो आसतात, जेन्यून आसतात, ताका रिस्पॉन्स पॉझिटिव्हली करतात. ताका आमी थँक्यू म्हणटा परत आमचो सगळ्या टिचरांनी खरें म्हणल्यार थँक्यू म्हणपाक, कारण अशी वेवस्था गोंय सोडून बाकीच्या खंयच्याच प्रदेशांत आसा अशें म्हाका दिसना. एकमेव राज्य आसतलें एका पेड लीव 1 वर्सा टर्मिनल इलनेसाच्या ट्रिटमेंटा खातीर एका लेटर स्टेज मेळटा जाल्यार सफरिंग्स एक्चुअली जाल्यार वाडत आसतात. सो विशय जालो की काल एक असो न्यूज आयलो की बरेचशे लोकांक ती मेळना किंवा पयलीं मेळची अशी मागणी म्हणून. आमचें कशें आसलें, आमी मागिल्लें फक्त कितें टर्मिनल इलनेसा खातीर ती दिवची आनी ती मान्य जाली. तितल्या पुरती आमचे आशिल्ले ती मान्य जाल्ली आतां. म्हजे कडेन फिगरूय बी आसात. हांवें फिगर्स घेतले. 8 जाणांक आतां पर्यंत अप्रूव जाला. फायंड आउट केल्ल्या तेवढं म्हाका अशें समजलें की जी टीम ऑफ डॉक्टर्स ही रेकमेंड करता सगळें इन्वेस्टिगेशन जातकच आनी डायरेक्टरेट ऑफ एज्युकेशन इमिजिएटली ती अप्रूव करता. आतां ती एक केस आतां अंडर प्रोसेस आसा, इमिजिएटली जातली ती. तातुंतल्यो 8 आनी 8 सँक्शन जाल्यात. इवन स्टेज 2 कॅन्सर सुद्दां एक अशी सँक्शन जाल्ली आसा, ताका गरज आसा. किती न्यूज येयले म्हटलं तुमी ते कितें ना अशी मागणी आसा की फुडें करची म्हणून. ताजो फायदो चडसो जायना अशें म्हाका कोणी विचारलें. आनी फायदो जाता खूब जाणांक. कित्याक जालो तो आतां आमचे कडेन आतां तुमकां सांगलें 8 जाणांक ऑलरेडी मेळ्ळा. आनी जर फुडें गरज पडटा कितें जाल्यार आमी शक्यतो उलोवपाक जाता फुडलें. तुमच्या हातूंतल्यान तें वचचें की ज्या प्रमाणे आमच्या सरकारान ही सोय केल्ली आसा आनी त्या खातीर आमी टिचर्स म्हणून सगळे तांकां थँक्यू म्हणटात. आनी अशेंच तांचे आमकां तेंको आसचो.